भाजपात वच्चे आदी मुख्यमंत्र्याक पप्पू म्हणपी रोहन खवटेन भाजपात मंत्रीपद मेळ्ळ्या उपरांत परवरेचे जंगल राज करून सोडला. काँग्रेस फुडारी गिरीश चोडणकरान म्हटला. खवटे आनीक थोडो तेप परवरेचो आमदार उरलो जाल्यार परवरी गुन्यांवकारांची राजधानी जावं येता अशें गिरीशाचें म्हणणें. द मोस्ट रिस्पेक्टेड लॉयर्स एडवोकेट सुरेंद्र देसाय इन अ पर्टिक्युलर मॅटर ऑफ परवरी has made very shocking statement in the open court saying that in Porvorim particularly the judges and advocates even are not safe. म्हणजे आम्ही जर खंयच्या एक लॉयराची पर्वरीन जर केस हातीन घेतली ज्या मॅटरान पर्वरीचो आमदाराचो इंट्रस्ट इफेक्ट जाता आनी जो परवरीचो आतां आमदार जो मिनिस्टर आसा रोहन खवटे ताज्या इच्छेचे विरुद्ध थंय जर कोणी कितें करपाक सोदता आनी ताजेर कोणाचेरूय इवन जर पुलीस कंप्लेन जाता कोणाचेर इनजस्टीस जाता जाल्यार ते मॅटर घेतले जाल्यारूय आमकां कोर्टांत येवन ते आर्ग्यू करपाक सुद्दां भंय दिसतो. म्हणजे ताणें रिफर करता आसतना इवन जजेसां सुद्दां हें भंयाचें वातावरण गोंयांत निर्माण जाता. जेन्ना एडवोकेट सुरेंद्र देसाय एडवोकेट आल्बुकेर हाचो जेर जी फॉल्स FIR रजिस्टर जाल्ली आनी त्या संदर्भांत उलयता आसतना ताणें हा रिमार्क हाडले आनी ताजे नंतर ऑनरेबल हायकोर्टान एडवोकेट आल्बुकेराचेर जी फॉल्स केस रजिस्टर केली म्हणजे तितून तुम्ही इमेजीन करा पंचायतीचे सेक्रेटरीज इन्वॉल्व आसा म्हणजे गव्हर्नमेंट पुलीस ऑफिसर्स इन्वॉल्व आसतात आनी सरकाराची सगळी यंत्रणा एका नागरिकाचेर एका एडवोकेटाचेर फॉल्स केस रजिस्टर करून तांकां हॅरेसमेंट करपाचे प्रयत्न. शांतप्री गांव जो आशिल्लो एक टायमार तो वेगळेवेगळे जे गांव आशिल्ले पंचायती आशिल्ल्यो त्यो सगळ्यो शांतप्री केन्ना पीस लवी. आयज गेल्या 11 वर्सांक 10-11 वर्सांक जे आमी जो पर्यंत रोहन खवटे तांचो रिप्रेजेंटेटीव जालो तो मेरेन लॉ एंड ऑर्डर आनी अशे लोकांचेर अत्याचार लोकांचेर एटॅक हेची वाड जायत आसा आनी कोणाची जमीन हडप जाता जाल्यार तो जमीन हडप म्हणून कंप्लेन करपाक वयता जाल्यार त्या कंप्लेनंटाचेर एटॅक जाता कंप्लेनंटाचेर येता आनी थंयचे सरपंच सगळे एक जावन पुलिसां सामकाराक तांकां मारले वयतात तांचेर मारून वयल्यान तांचेर उलट पुलिसके कंप्लेन रजिस्टर जाता. म्हणजे हितूंत सगळ्यांची मिली भगत आसा पंचायतचे सेक्रेटरीज थोडे कडले जेन्ना सरपंच पुलीस ऑफिसर्स जाल्यार लोकांनी न्याय मागपाक वचप खंय आनी प्रत्येक गजाल परत परत जर घेवन हायकोर्टांत वचप जाल्यार गोवा पुलिसाची गरज कितें गोंयचे मुख्यमंत्र्याची गरज कितें गोंयच्या होम मिनिस्टराची गरज कितें आनी लोकल आमदाराची गरज कितें आनी त्या खातीर आमी आज रोहन खवटे कडेन मागतात की हो एक पीस लवींग जो प्लेस आसा तो तूं क्रायम कॅपिटल करनाका थंय भयभीत वातावरण करनाका. आज सगळे म्हणटा की परवरी एक जंगल राज जावपाक पावला कारण थंय कायदो लॉ एंड ऑर्डर ना रोहन खवटे करता तो लॉ एंड ऑर्डर थंय. काँग्रेसीन आरोप केलो आनी खवटे वगी रावलो अशी जावप शक्य ना ताणें जाप दिल्या. पर्यटन आनी IT मंत्री रोहन खवटे म्हणटा काँग्रेसीच्या गिरीश चोडणकरान ताची सोडियम पातळेची चाचणी करून घेवची ताणें आपल्या वयले सगळे आरोप फाफडून उडयल्यात. गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो आनी मनीषा जाधव.